बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आम्ही विविध त्या सांगपासत मागया आज जो कोण जन्म दिवस आचरतात तांचे सांगात आम्ही संतोष पावता तांचेर तांच्या कुटुंबाचेर तांच्या जिविताच्या सर संगतीचेर देवाची विस्नार आशीर्वाद आम्ही मागता. जन्म दिवस आचरता स्कियान मस्करेनस गोरेगांव, लुडी पिरेरा वामंजूर, जॉयलिन प्रीती मिनेजेस पांगळा, सिसिलिया जेस्सी लसरादो कलिना, लिल्ली तावरो दुबई, सुनील नेल्सन डिकुन्ना वालेन्सिया. तशेंच देवाक अर्घ आनी होकलाप दिता तांच्या जिवितांत देवान केल्ल्या आसर्यां पासत देवान केल्ल्या विजमेसां पासत हांगासर रेतीर केल्ल्या द्वारी तशेंच हांगासर विनवणी केल्ल्या द्वारी जायतीं बरेपण तांणी अनुभव केल्ल्या पासत. स्वप्ना आनी स्टीवन नाजरेत त्रासी, सेफ ट्रीप म्हळ्यार पैन बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत नॅन्सी तावरो काळातूर, रोशन डिसोजा संकलकरिया, फ्रांसीस डिसोजा मूडुबेळे, सुमित्रा हणेहಳ್ಳಿ बारकूर, हेलेन मेरी डिसोजा येरमाळ, वसंत आनी मरिया फर्नांडीस आनी कुटुंब बेंगलोर, सामार्काच्या मनाक जेकब क्लोटिल्डा अल्मेडा आनी कुटुंब मुल्की, लीरा आनी अलेक्सराना मस्कट, एलिझा डिसोजा आनी फॅमिली शिरवा, अगस्टिन तावरो आनी फॅमिली कारकळा, नेल्ली तेरेझा मुंबई मारोलू, डिक्सन मस्करेनस मुंबई कांदिवली, ग्रेटा डिमेलो अंकदकट्टे, फेलिटा एडना पिंटो कटपाडी, जेसूच्या भोव पवित्र काळजाच्या मनाक आपोलिन गोम्स तोडांबिल 20th बर्थडेच्या वेळा देवाक अर्घ आनी होकलाप दिता. शर्विन रोड्रिगस मुल्की, जेसूच्या भोव पवित्र काळजाच्या मनाक जोसेफ सरावो आनी कुटुंब जायतीं आशिर्वाद आनी बेसांव मेळ्ळेल्या पासत. अश्विन रॉयल आनी आर्थर मेंडोन्सा बिजेई मँगलोर जन्म दिसाच्या संदर्भी देवाक अर्घ आनी होकलाप दिता. पावन डेन्झिल वेगस बँगलोर, एलिन डिसोजा मुंबई बरें काम मेळ्ळेल्या पासत कुटुंबांत असले सगळे समस्ये पयसरलेल्या पासत, सर्जरी बरी जाल्ल्या पासत, कॅन्सर पिडा गुण जाल्ल्या पासत गर्भाची सर्जरी आसी बऱ्या तरान जाली आनी डॉक्टरान कॅन्सर आसूंक साध्य आसा म्हूण सांगलें, पूण उपरांत रिपोर्ट्स संपूर्ण तरान नेगेटीव आयल्या. संपूर्ण बरी भलायकी देवान परतून पाटीन दिल्ल्या पासत, पाटीच्या कण्याचें ऑपरेशन आसलें तेंय बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत, किडनीचे समस्या आसून डायलिसीस चलतलें, आतां डायलिसीस बंद करच्या बरी संपूर्ण बरी भलायकी मेळ्ळेल्या पासत. एसिडिटी गॅस्ट्रायटीस आनी अल्सरांतान देवान निवारलेल्या पासत, पँक्रियासाचे समस्या आसले तांतले देवान गुण केल्ल्या पासत, मानसीक पिडाय हांगासर रेतीर केल्या उपरांत उणें जाल्या, आतां डॉक्टरांनी डोस उणें केल्या आनी मतीक समाधान मेळ्ळां देखून बऱ्या विद्या संस्थांत भुरग्यांक प्रवेश मेळ्ळा, सैरीक जाल्या आनी काजाराचें कार्याक सगळी तयारी करूंक पयशांची विलावरी मेळ्ळ्या पासत, घराचें काम पंता पावल्ल्या पासत परगांव वचूंक आनी थंयसर परमनंट विजा मेळ्ळेल्या पासत ती देवाक अर्घ आनी होकलाप दितात. आमी संतोशान देवाक अर्घ आनी होकलाप दिवया. अर्घ आनी होकलाप तुका सुमया जेजू, अर्घ आनी होकलाप तुका सुमया जेजू. आतां आमी विविध त्या पासत मागया उलो दिला मागोंक लीरा आनी अलेक्सारांना मस्कट, दैविक लोरेतमंत्राच्या सर ह्या जाकां पासत मागोंक उलो दिता. मार्सेल डिसोजा, तशेंच इस्रायलांत एक बरी विजा मेळच्याक पासत ब्रेनिटा आनी बेनेडिक्टा रेबेलो आंबोली मुंबई, डेनिस डिसोजा मोगानाडाचे विशेष ते पासत जानेश सुबादा मंदिरा, शिकपांत बरें करून शिकच्या पासत हणेहಳ್ಳಿ बारकूर भुरग्यांनी शिकच्या खातीर मोबायलांत त्या वायट संवयेंतान पयस रावच्या पासत आनी तशेंच काजरचा आयकनांतल्या तरणाट्या चल्यान चलयेन वेळार काजाराक ओपोवच्या खातीर काजाराचें कार्य जावचें आसा तें बऱ्या तरान जावच्या खातीर घोव बायलां मदें आसलो मनस्ताप पयसच्या खातीर जाग्याचे समस्या इत्यार जावन भाव भयणींनी बरें करून जागो वांटे करून घेवच्या पासत आनी जाग्याचे धाकले सारके जावन आसा गव्हर्मेंट रेकॉर्ड्स ते वेळार जावच्या पासत. कोर्टाची केस आसा तातूंत जीक लाभच्या पासत कुटुंबाचो सांदो जैलांत आसा बेगीनच ताणें फाटीं येवच्या पासत. परगांवांत तावन गांवां येवंक असाध्य जालां ताणें वेळार गांवां येवच्या खातीर मागोंक उलो दिला. आमी सांगाता मेळोन मागया. आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या, आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या. आतां आमी मरण पावल्या सर मलगड्या पासत मागया. देवादीन फेलिशियन रिचर्ड डिसोजा न्यू जर्सी USA, ग्रेसी पिंटो कुलशेकर पुलकतून आत्म्याचो
उडासकर्ता मेवी मिरांडा संतकाटे आसेस लॉरेन्स कुटिनो मुल्की पीटर मोंतेरो सुरतकल डेथ एनिवर्सरी ॲलिस फुटाडो बोळार जॉन आणि फेलिक्स डिसोजा केल्मबेट डेथ एनिवर्सरी तेरेसा रोड्रिगस किन्निगोळी सोसा गेल्या कुटुंबात मरण पावल्यास उडासकर्ता हिल्डा मस्करिनस मुंबई बर्थ रिमेंब्रन्स देवादीन रोनाल्ड जॉन वासगड कोपर गरजेवंत आत्म्यास उडासकर्ता बेनेडिक्टा मचादो मेर्ला पदाव साल्वाडोर देवादीन साल्वाडोर मिनेजस काद्री मैंगलोर 25th डेथ एनिवर्सरी जोसेफिन डिकोना वालेन्सिया पीटर आलिस पायस पलाडका थॉमस आणि मेरी मेंडोन्सा मुक्कामार गोपाल डायस वालेन्सिया जोहान वॉल्टर किन्निगोळी बेनेडिक्टा मेंडोन्सा फेरार कॉनराड फुटाडो मुंबई ससनस विषय दीतंका येसम या निरंतर प्रकाश संजर फंगोदी समाधानेन ते विषय घेऊन दी आमेन सरलेल्या समेस बॉड त्यांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेन विषय घेऊन दी आमेन तुझे समोर आयल्या अर्गा बलिदान बेगोन जमल्या आमचेर तुवे तुल्या कृपे देण्यापासून महिमा तुझी गाता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सवय आसो. मोगळा भावा भयणीनो खरी एक रितीन सोम्यान आमच्या जिवितान बरेपण केला म्हणल्यार आमी नियाळटाव आणि आज प्रत्येक रितीन आमी आयकोनच्या वाचपाद्वारे फात आणि तशेंच ह्या मिसाच्या बलिदाना मारिफात खलतीकायेच्या स्पिरितान बरोवन आमची जिणी सोम्याक मानता तसली करच्याक सोम्या आमकां पावणे दिता. जें तालेंत जे जिवितांत म्हज्या जिवितांत हांवें जोडलेलें बेसांव सगळें सोम्यांत हांवन आयिल्लें त्या खातीर त्या सगळ्या संगतींनी सोम्याक प्रामुख्यता दिवचें आनी त्या प्रामुख्यते द्वारी सोम्याक म्हज्या जिवितांत हांव प्रगट करचें मिसांव म्हजें जावंक जाय म्हणलें सत आज आमी आयकोनची वाचपां आमकां स्पश्ट करतात. देखून मोगाळ भावना आनी भयणीनो जायते फावटी आमच्या जिवितांत आमच्या तालेंता द्वारे आमी कुटुंबांत केल्ल्या अभिवृद्धींनी आमचें बळ आनी सकत वापरल्या तें सगळें म्हज्या शाते वरवीं जाल्लें म्हणलें नियाळण आमी सबार संगती केल्यात हेरांकी प्रगट केल्यात आनी हेरांनी ताका होगळीक उचारी जाय म्हूण आमी आशा दाखयल्या. त्या सर्व सुखी खातीर ह्या वखदा देवा कडचें बोगसाणें मागया आनी हे मीस फावो ती परी भेटोवन आमची जिणी खलतीकायेच्या स्पिरितान भरलेली जावन सोम्याक प्रगटची आनी ताका प्रामुख्यता दिवची जिणी जावन जियोवच्याक गरजेचो आदार आनी कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. आमचे उणें पणसकत काय वळखून घेवन आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता मनान चिंतून तोंडार विचारून वायट करून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या बसो घेवन संवाद मदीं सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुळट कर सोम्या काकुळट कर क्रिस्ता काकुळट कर क्रिस्ता
क्लोट सोम्याका महिमा देवातून सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टां संसारी सर्वेश्वरा देवा सगळींच्या राया सर्ववेदार देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वाखणता सोम्या जेजू जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्तोता सोम्या देवाचे शेळिये तू संसाराचे पाप काढताय आमची कागोट कर तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे मानून घे पवित्र सांगते देवा बापाचे महिमे येशू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन आमेन प्रार्थूया देवा आमच्या बापा पवित्र समर्थीची सगळी नियमा तुवें तुज्या आनी पेल्याच्या मोगाचेर थारयल्याय तुज्यो आज्ञा पाळून ससनाच्या जिविताक पावोंक आमकां फावो कर आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक जन्मयेच्या पुस्तकांतले वसप खोटो मनीस आपल्या इतल्याक म्हणटा प्रामाणीक मनशाक पास मांडोया कित्याक तो आमकां हरकत जाला आनी आमचे सालीक तो आड रावता धर्मशास्त्रा विरोध केल्ल्या पथका खातीर तो आमचेर आरोप लायता आनी आमकां मेळिल्ल्या शिक्षणा विरोध केल्ल्या पथका खातीर तो आमकां गुन्यांवकार करता ताची उतरां खरी की म्हूण पळोवया ताका कितें करतले म्हूण सोदून काडया जर तर प्रामाणीक मनीस देवाचो पूत देव ताका राखतलो आनी ताच्या दुस्मानाच्या हातांतले ताका निवारतलो आकांतांनी आनी वळवळ्यांनी ताची परिक्षा करया अशें ताचें लिपण आमकां कळीत जातलें आनी ताची सोंसणीकाय आमी परकोवया लजेच्या मरणाचे पर्यंत ताका दिवया कित्याक आपणाक देव पावतलो म्हूण ताणेंच आमकां सांगलां देवाचे उतारे देवाची व्हड उपकार सर्वेच म्हज्या जिवाचो राखलो सर्वेच
परस म्हज्या जिवाचो राखलो तुज्या नांवाचे पदवेन म्हाका निवार देवा तुज्या बळान म्हाका नीत कर्ण दी म्हजे मागणे आयक देवा म्हज्या उतरांक कान दी सर्वेस परस म्हज्या जिवाचो राखलो गर्वी मनीस म्हजेर उपराटल्यात दारूण मनीस म्हजो जीव काडूंक सोदतात देवाची तांकां कांयच परवाना सर्वेस परस म्हज्या जिवाचो राखलो देवस म्हजो आधार सर्वेस्पर म्हज्या जिवाचो राखलो हे हांव जाणा देखून दादोशी मनान हांव तुका यज्ञ भेटयता आनी तूं भोव कणवळो म्हणून तुका वाकणता सर्वेस परस म्हज्या जिवाचो राखलो सर्वेस परस म्हज्या जिवाचो राखलो सान जोकोबाच्या पुस्तकांतल्यान वचप भोव मोगाचें न्हू जंय मसर आनी अभिलाशा आसा थंय अक्रम आनी हर एक अणवी करणी आसा पूण वयर तर लाभता ती जाणवाय पयले सुवातेर नितळ सांगाताच समाधानाची बोळी सुदासून व्हरता तसली दयाळ्यान भरलेली बऱ्या कर्णाचें फळ दितली आनी पक्षपात आनी कपटीपण नासलेली जी कोण समाधान सोदतात ती समाधानाचे बी ओंपून नितीवंतपणाची फळां लुंवतात तुमच्या मदें लढाय आनी झगडें खंयतान उपजाता तुमच्या कुडी विश्वा भितर झूज म्हणटल्या खोट्या वडण्यात न्हयवे तुमी आशेतात ती वस्त तुमकां मेळना देखून खुनी करूंक सयत तुमी तयार तुमकां कठीण आशा भोगता तरी पूण तुमी आशेतात ते तुमकां मेळना त्या पासून तुमी झगडतात आनी लढाई करतात तुमी आशेतात ते तुमकां मेळना कित्याक तुमी मागिनात वा तुमी मागता जावयेत पूण तुमकां मेळना कित्याक तुमच्या कुशळ्यांक लागून पाड इराद्यान तुमी मागतात देवाचें उतार हें देवाचे वडकार Alleluia, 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 Alleluia. आमच्या समय जेजू ख्रिस्ताचे महिमेंत भागीदार जावचे खातीर आमचे सुवार्ते मुखांतर देवान तुमकां आपोवणें दिलां Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस पोर तुमचे हिस्सोवे आसो तुमचे सवे आसो मार्का प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुया. जेजू आनी ताचे शिस गालिलियांतल्यान उतरतले ते वेतात तें कोणाकच कळीत जावचें ताका नाका आसलें कित्याक ताच्या शिसांक तो शिकयत अशें सांगतलो
मनशा पुताक धर्न लोकांच्या हातांत दितले आनी ते ताका जिवेशी मारतले, पूण जिवेशी मारतस तिसऱ्या दिसा तो जिवंत उरतलो. पूण ह्या उतरांचो तांकां अर्थ जालो ना आनी ताचे लागीं विचारूंकय तांणी धैर्य घेतलें ना. ते कफरनाव येवन पावले आनी घरा पावतस तुमी वाटेर कितें तर्क करीत आसल्यात म्हणून जेजून आपल्या शिसां लागीं विचारलें. पूण तांणी जाप काडली ना, कारण तांचे मदें कोण व्हड म्हूण वाटेर आसतना तांणी एकामेका तर्क केल्लें. तेदवां तो बसलो आनी बारांक आपणा सरशीं आपोवन तांचे लागीं म्हणालो, जर कोण एकलो पयलो जावंक अपेक्षिता तर ताणें सक्टांचेकी निमाणो जायजे आनी सक्रांचो साकर जायजे. उपरांत एक ल्हान भुरग्याक आपोवन तांचे मदें घात ताणें उबो केलो आनी ताका पटलून धरन तांचे लागीं तो म्हणालो, जो कोण असल्या भुरग्याक म्हजे नांवीं घेता तो म्हाकाच घेता, आनी जो कोण म्हाका घेता तो म्हाका न्हय बगार म्हाका पाठयल्ल्याक घेता. देवाचे उतर. वाकडी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय मोगाळ भावना आनी भयणीनो, प्रामाणीकपणाच्या जिविता मरिफात पेल्याच्या सेवेंत मेतेर जाल्लें क्रिस्ती जिवीत जियोंक सुमी आज आमी संभ्रमच्या देवस्तुते मरिफात आमकां आपोवणें दिता. प्रामाणीकपणाच्या जिविता मरिफात पेल्याच्या सेवेंत मेतेर जाल्लें जिवीत, जें जिवीत जेजू प्रमुख जावन आपल्या संवसारी मिसावांत जियेल्लो आनी तें जिवीत आज हांवें आनी तुमी ह्या संवसारांत आमची जिणी समकोन वेता आसतना आपणावंक तो आमकां आपयता. त्या खातीर ताच्या जिविताचें निदर्शन जावन फिलिपी घरांक बरयल्ल्या पत्रांत सांपावलो अध्याय 2 वाक्य 5-7 आमकां अशें सांगता. फिलिपियन्स चॅप्टर 2 वर्सेस 5-7. तुमचे मन क्रिस्त जेजूचे मन जावं. तुमचे मन क्रिस्त जेजूचे मन जावं. कित्याक तें क्रिस्त जेजूचे मन जाय म्हणून उपरांतल्या वाक्यांनी तो आमकां सांगता. सैमान तो देव तरी, सैमान तो देव तरी त्या समाज संपणाक तो लबदून रावलो ना. त्या समाज संपणाक लबदून तो रावलो ना. बगार मनशा सारको जावन, बगार मनशा सारको जावन, गुलामाचे मन रूप घेवन गुलामांचे रूप घेवन ताणे आपणाकच पूर्णपणी खाली केलो. ताणें आपणाकच पूर्णपणी खाली केलो. त्या खातीर मोगाळ भावना आनी भयणीनो, हे निदर्शन जेजूच्या जिविताचें. सैमान तो देव तरी त्या समाज संपणाक संवसारी मिसावांत लबदून रावोंक ना. बगार मनशा सारको जावन मनशाची जिणी समजून त्या मनशा जिवितांत हर एक रितीन आपणान कशें देवाचें योजन संपूर्ण करी जाय आनी त्या मरिफात आपणाक हें संवसारी मिसांव दिलेल्या म्हज्या बापाक हांवें होगळीक महिमा दी जाय म्हणलें तो जाणा जालो. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. त्या खातीर मोगाळ भावना आनी भयणीनो, संपूर्ण कलतेपणान पेल्याक बरेपण पाठोवन दिवच्या इराद्यान सोम्यान कितें केलें, आपणाकच ओपून दिलो. मनशा कुळाचो रक्षक तो जालो, बचावी हाडन दिल्लो सडवंडा तो जालो, जिवीत परजडावचो मेस्सिया तो जालो. आज तेंचा पवणें आमच्या जिवितांत आमी आयकलेल्या वांजेलांत हांव आमकां मेळटा. मार्काचो वांजेल अध्याय 9 वाक्य 30 आनी 5. मार्क चॅप्टर 9 वर्स 35. तेव्हा तो बसलो आनी बारांक आपणासशी आपोवन तांचे लागीं म्हणालो. तेव्हा तो बसलो आनी बारांक सरशी आपोवन तांचे लागीं म्हणालो, जर कोण एकलो पयलो जावंक अपेक्षिता, जर कोण एकलो पयलो जावंक अपेक्षिता, तर ताणें सगळ्यांचे की निमाणो जायजे. तर ताणें सक्तांच्या की कितें जायजय, निमाणो जायजय. आनी कित्याक? सगळ्यांचो साकोर जायजे. आनी ताचे बराबर सक्तांचो साकोर जायजय. कित्याक?
आमचें जिवीत कोणें दिल्लें तें हांवें समजल्यार मात्र हें जेजून आपल्या शिसांक सांगिल्लें वाक्य जियोंक जाता. जाता गी केदाळ जाता. सोम्याच्या वाटेन सोम्यान दाखयल्ल्या त्या वाटेन समकत आसतना सोम्याचो स्पिरीट आपणावन जियेत आसतना आमकां तें साध्य जाता. त्या खातीर जर क्रिस्तांव जावन म्हज्या जिवितांत मान गौरव, पयलें स्थान, अंतस्त, होगळीक हें सगळें हांव आशेतां तर हांवें कितें जाय? हांवें सगळ्यांच्या की निमाणो जावन म्हज्या जिवितांत पेल्या खातीर म्हजी जिणी देवान दिल्या म्हणलें समजून जिये जाय. ह्यो सगळ्यो संगती मान गौरव, अंतस्त, ग्रेस्त काय आनी एकल्यात हांव होगळीक आशेवची हें सगळें संवसाराचें, देवाचें न्हय, सोम्यान दाखयल्ल्या वाटेचें न्हय. तें सगळें संवसारान म्हजे लागीं हाडलां आनी ताचे मदगांत सर्वेस्परा देवान सोम्या जेजू मारिफात दाखयलेली जिणी आसा. त्या खातीर बावडतान देवाचेर पातयेवन आपणाची जिणी ताच्या होगळीकेक म्हूण स्विकार करणं जियेल्यार मात्र सोम्याक मानता तसली जिणी जियोंक साध्य आसा. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, त्या खातीर आज आमची जिणी पेल्याच्या सेवेंत मेतेर जाल्ली जिणी जाय तर पयल्या सुवातेर जेजू बरी प्रामाणीकपण म्हजे थंय आसा जाय. त्या प्रामाणीकपणांत विरोधपण आसा, अडकळी आसात, पंथवन आसात, सगळें आसा, पूण प्रामाणीकपण म्हज्या जिवितांत प्रमुख जाल्यार त्यो सगळ्यो संगती म्हजे तावन पयस सरूंक सर्वेस्पर देव म्हाका बळ दिता. तें बळ जेजूक मेळ्ळें. त्या खातीर गेत्सेमनी मळ्यांत सयत म्हजी खुशी न्हय बापा तुजी खुशी जाव म्हूण उसारूंक तो सकलो. तर आज आमी ह्या संवसारांत पयन करची, देवाचें सारकी आनी स्वरुपायेन ह्या संवसारांत सोंपची, सोम्यान दाखयल्ली वाट समकोवची अदीक गरज आसा. त्या खातीर सांत आर्नोल्ड जॉन्सन आमचो घडणार हातांत कितेंच नासतना जिवीत कशें मुखार समकत येलें, खंयच्या रितीन हो मेळ घडोवंक म्हाका देव साध्य करून दितलो म्हणलें खचित नातल्ल्या घडीतांनी तो हें देवाचें काम म्हूण भावार्थान पातयेवन मुखार समकता. रोर्मंड दियेसीसचो बिस्प समेत हातांत कांय ना, आपूण एक मिशनरी मेळ घडता म्हणलो व्यक्ती एकच तो सांत नांतर तो एक पिसो म्हणलें उतरां उसरता. असले पूर घडिता, असले पूर अनुभोग सांगात एकटावन सांत आर्नोल्ड जॉन्सन खलतीकायेच्या स्पिरितान बरोवन म्हणटा, जर तर हें देवाचें काम तर तें देव मुखारसून व्हरतलो. जर तर हें मुखारसून व्हरून यशस्वीच्या पंथाक पावना तर आमचें हृदय बडोवन आमी म्हणया आमी ह्या कामाक योग्य न्हय. प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. आज तोच मेळ 150 वर्सां चमकला. 5754 याजक मिशनरी जावन अजुनी वावर करनासात. आनी त्या मेळान तावन गेल्लो पयलो मिशनरी जोसेफ रेनाडमेट्स चीनाक तो गेलो. आपली संस्कृती, संप्रदाय, गांव सगळें सांडून गेलो. थंयसर चीनाक पावुल्लेंच तो त्या लोकां कडेन सांगना हांव ऑस्ट्रियांतलो, म्हजें खाण हें, म्हजें जेवण अशें जाय म्हूण तो सांगना. तांची संप्रदाय आपणायता. म्हजें नेसाण हें, त्या खातीर टेलराक तो सांगना म्हजें वस्तूर अशें तुवें शिवय जाय. चीनाचेंच वस्तूर तांची संप्रदाय, तांचें जिवीत तो आपणायता. आपल्या गांवाक फाटीं वचना, थंयसरच ताचें जिवीत लोकां खातीर समर्पिता. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आमच्या येसवेडी मेळांत आसचे हे दोग महान सांत
आमच्या जिविताक एक देख कल्ती काय सो स्पिरीत आपणायलेलो मात्र न्ही देवाचेर पात येवन तांची जिणी जियेल्ले हे दोगी व्यक्ती आज आमकांय तेंचं जिवीत जियोंक सुमया बराबर प्रेरण दितात. त्या खातीर मोगाळ भावनो आनी भयणीनो मनशा जिणी सडावत रितीनी आज होगळीकेची जाल्या न्ही गे. आमी कितें घरा काम केल्यार एक कुंकडा मास खंय दुसऱ्याच रितीचें रांदल्यार सगळ्यांनी शबासकी दी जाय बरें जालां म्हूण सांगात जाय म्हूण आशेत हांव न्ही गे ना गे आशेत हांव. कोणी कांय सांगनासतना शीद प्लेटींत वाडल्लें जेवण गेल्यार हांवें केल्ल्या कामाक कांय प्रतिफळ मेळना म्हूण आमी बेजारायन रावता. आमचें तोंड हिशेन गुंडायता आनी मोगान आमी तांचे कडेन उलयना. तशें दुसऱ्या संगतींनी घडता. त्या खातीर आमची जिणी सडावत रितीनी होगळीक एक अपेक्षिता. म्हजें तालेंत म्हजें अंतस्त थंयसर हेरांच्या की उंचायेक आसा म्हणलें बोगाप बोगूंक हर एक दीस आमी आवडेता. त्या खातीर आज देवाचें मिसाव आमी करता आसतना क्रिस्त बरी जिणी जियोंक हांव म्हजी जिणी सदांनीत म्हज्या जिणयेंत सदांनीत प्रयत्न करता आसतना म्हजें नांव म्हजें काम हांवें गजय जैगी म्हजी होगळीक उसारचें जिवीत सदांच हांवें आशेवन रावा जैगी वा सोमया खातीर म्हज्या अधीन केल्ल्या त्या परजेक त्या कुटुंबाच्या सद्यांक त्या फिरगच कुटुंबांत वा हांवें काम करच्या जाग्यार तें करचें म्हूण लेखून सोमी म्हाका हाचो प्रतिफळ दितलो म्हणलें चिंताप आठवून हांव म्हजी जिणी जियेतांगी म्हणलें जाणा जावची येदी गरज आसा. त्या खातीर कोरिंथकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत अध्याय 10 वाक्य 7b दुसरें वाक्य 10व्या अध्यायांत 7व्या वळींत तें दुसरें वाक्य जर एकलो आपूण क्रिस्त जर एकलो आपूण क्रिस्त समून आपलीच बडाई उलयता जर एकलो आपूण क्रिस्त समून आपलीच बडाई उलयता तर तो हे परत्यान चिंतून पळोवं तर तो हे परत्यान चिंतून पळोवन जर एकलो आपूण क्रिस्त समून आपलीच बडाई उलयता तर तो हे परत्यान चिंतून पळोवं. कितें तो चिंतून पळोवं 12व्या वाक्यांत आमी वाचता आपलीच वडवीक उलयतात तांच्या भाशेन जावंक वा आमकांच तांकां सर करूंक आमकां धैर्य पावना. आपलीच वडवीक उलयता तांचे भाशेन जावंक वा आमकांच तांकां सर करूंक आमकां धैर्य पावना. कित्याक धैर्य पावना? आपुणूच व्हड म्हूण चिंतून वा एकामेकाक सर करून ते आपलीच पिशेपण दाखयतात. आपुणूच व्हड म्हूण चिंतून आनी एकामेकां सरी करून ते आपलेंच पिशेपण दाखयतात. सांपावलो कोरिंथकारांक बरयल्लें ही उतरां कित्याक सांगता जर तर हांव क्रिस्त असो म्हूण वळखून घेवन म्हजी जिणी जियेता तर आपलीच बडाई उलोवन हांव म्हजी जिणी जियोवन आसा जाल्यार हांवें परतून चिंतून पळोवंक जाय. कित्याक आपलीच बडाई उलोवन सो आपलेंच पिशेपण संवसारा दाखयता म्हूण सांपावलो कोरिंथकारांक बरयल्ल्या त्या दुसऱ्या पत्रांत सांगता. त्या खातीर सोमया थंय आज हांव म्हजें बरेंपण ताका समर्पितांगी वा म्हज्या जिवितांत जाल्लें बरेंपण हांव म्हज्याच शातेक समर्पितां. ते नियाळची अदीक गरज आसा. त्या खातीर मोगाळ भावनो आनी भयणीनो सोमया थंय केंद्रीत जाल्ली जिणी आमकां हर एकल्याक पेल्याचें बरेंपण पळोवची सकत उपजयता आनी आमकां त्या सक्तीन देवाची खुशी करचें प्रेरण लाभयता. आज आमी संवसाराच्या दृश्टेन न्हय सर्गींच्या दृश्टेन देवा बापाच्या दृश्टेन वर्ती जावंक जाय म्हणलें सत आमी आयकल्ल्या वाचपांद्वारे उगडापें जाता. त्या खातीर म्हज्या क्रिस्ती जिणये चाली मुखांतर सोमयाच्या नांवाक होगळीक हाडचो इरादो म्हजो जायजय. नांतर म्हजी जिणी क्रिस्तांवपणान जियोवन व्यर्थ जाता. आपोस्तलांक जेजून देवाच्या राज्याची बरी खबर परगटच्या मिसावांक विंचलें. दुसरी व्याप्त तांची जावन आसली जाल्यार
देवाच्या उतरा खालती मान घालन तें उतर परगटचें मिसांव करच्याक तांकां ताणें विंचरलें. तांचे मदें जेजून तांणी केल्ल्या व्याप्ती प्रकार तांकां अंतस्त दिवंक नातल्लें. केवल देवाचें उतर देवाचें मिसांव तांच्या जिवितांत प्रामुख्यता घेजय म्हणलो एकच इरादो आसलो. त्या खातीर आयच्या वांचलांत आमी पळयलें शीस तांचे भितर आपणाक कोण व्हड म्हणलें एक अंतस्त दिवचो निर्धार करचें पळयता हांव. कित्याक थोड्यांक तांच्या जिवितांत आसलेल्या व्याप्ती प्रकार जेजू अंतस्त दितगी स्थानमान दितगी म्हणलें चिंतप तांचें आसलें. त्या खातीर हांगासर जेजू एक सत उगडापें करता. एक लिसांव तें आपल्या आपोस्तलांक दिता. कसलें तें लिसांव? समाजेन कितेंच स्थानमान नातल्ल्या खंयच्याय रितीन आपल्या जिवितांत हक्क नातल्ल्या भुरग्यांक मुखार दवरून तांचे बरी तांची जिणी जायजय म्हणलें तो परगट करता. त्या खातीर भुरग्यां बरी जावचें समाजेंत हांवें म्हाकाच अस्कत म्हूण लेखून सोमयाच्या नांवाक महिमा हाडची जिणी जियोवचें. जिवीत जियेल्यार मात्र म्हज्या जिवितांत ती तृप्ती आनी दादोसकाय लाभता म्हणलें तो परगट करता. देखून मोगाळ भावना आनी भयणीनो, आज आमची चिंतना आनी करण्यो सबार पावटी तसल्यो नात म्हणल्यार आमकां खंडीत जावन कळीत आसा. हांवें केल्ल्या कामाक प्रतिफळ लाभ जाय म्हूण आमी हेरांत रावन होगळीक आशेता आनी एकल्याक अवकाश आमी सबार पावटी दिना. कित्याक तें म्हज्या गनामानाक हल्क जाता. फिरगजेंत जिणी बोर हांवें सेवा करी जाय म्हणली म्हजी आशा. पूण ती सेवा करता आसतना जावंक पुरो त्या पंगडान वा हेर पंगडांनी आनी एकल्याक भितर इगोवंक हांव अवकाश कर दितांगी तें हांवें नियाळन पळय जाय. खर एक रितीन म्हजें जिवीत आनी एकलो होगळशीत आसतना म्हज्या जिविता मारिफात आनी एकल्यांनी केल्लें बरेंपण होगळसूची चिंतना म्हज्या मतींत काळजांत आसात गी? जर तर तें ना, हांवें म्हज्या जिवितांत कशें देवान बरेंपण करून आनी एकल्या मारिफात ती होगळीक अनुभव करूंक अवकाश दिला तर आनी एकल्याच्या जिवितांत ती हांवें तें करूंक जाय. देखून मोगाळ भावना आनी भयणीनो, आज आमी आयकलेलें दुसरें वाचप संवसारी जाणवाय आनी सर्गेची जाणवाय कितें म्हणलें विवरसून सांगता. सांजाकोबाच्या पत्रांतलें आयचें दुसरें वाचप सुरविल्लीं उतरां. जंय मसर आनी अभिलाशा आसा थंय अक्रम आनी हरयेक आण्वी करणी आसा. पूण वयर तावन लाभता ती जणवाय पयले सुवातेर नितळ समाधानाची बळी आनी सुदारसून वरचेत आसली. त्या खातीर मोगाळ भावना आनी भयणीनो, खंयच्या जाणवायक सरी जावन म्हजी जिणी हांव समकतां. संवसारी जाणवायक मेतेर जाल्ली जी मसरान, जी रागान, जी हग्यान, जी म्हज्या अंतस्ताच्या अभिलाशेन भरिल्ली आसा वा थंयसर सूख करण्या मारिफात म्हजी जिणी देसवाटाक नास जावच्या त्या पोंताक हांव पावयतांगी वा सर्गींची जाणवाय आपणावन नितळ समाधानाची बळी आनी सोमेस्त संगी सुदारसून वरचेत आसली जिणी जियोवची निशाणी हांव घेतांगी तें हांवें जाणा जावंक जाय. देखून मोगाळ भावना आनी भयणीनो, आज सर्गींचे जाणवायेन आमची जिणी केंद्रीकृत करता आसतना हेरांक आडपाय दिवंक न्हय, सर्व रितींनी उत्तेजन दिवचें प्रयत्न करूंक जाय म्हूण सोमी आमकां सांगता. सबार रितींनी हेरांक वयर येवंक केल्ली कुमक केदाराय निर्फळ जायना. ताचो प्रतिफळ तुका सुरवेर तुका कश्टांत अडचणेंत सांपडोवंक कारण जाता जावंक पुरो, पूण ताचे तावन तुका प्रतिफळ देव दिता म्हणलें तुवें समजून घे जाय. देखून हर एक रितीन कुमकेसो हात विस्तरावचें उदार मौन आमचें थंय आसूंक जाय. कितली आमी पातकी जाल्यार, कितली आमी अस्कत जाल्यार सोमयान ताचें उदार मौन, उदारपण, दयाळाय, कणवळाय म्हज्या जिवितांत हांव पयस करूंक ना.
जी कुमोक देवान म्हज्या जिवितांत केल्या ती कुमोक पेल्याक करन सोमयाचें नांव त्या कुमकेंत परगट करचें जिवीत हांवें जियेसाय. त्या दाळा मात्र म्हज्या जिवितांत सोमयाचो परजळ सदांनीत जिवाळ उरता आनी प्रामाणीकपणान भरलेलें जिवीत जियोवन सोमयाची स्तुती गावंक हांव शकतलों. देखून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार तो आदार देवातावन आमी मागून घेवया. आमेन. सर्व आमी उबे रावन आमचो बोवाळ आमच्या देवा थंय उसारया. एकाच देवा सतमंता सर्वद्वेदार बापतो स्वर्ग आनी पृथ्वीचो दिसत्या आनी नादिसत्या सर्व वस्तूंचो रचणार आनी एका सोमया जेजू क्रिस्ताक सतमंता देवाचो एकलो पूत तो स्वर्गाळा आदी बापा थावन जल्माला. देवा थावन देव उजवाडा थावन उजवाड खऱ्या देवा थावन उपजाल्लो खरो देव. तो देवा थावन जल्माला ताका रचूना बापाच्या सैमासो ताचे वरवीं सर्व वस्तू केल्यात. आमा मनशा पासत आनी आमचे इश्टवणे पासत स्वर्गाक थावन तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं अंगवार मरयेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आनी आमचे पासत पोंस पिलाताक ताका क्रुसार मारलो. ताणें गस्मरान सोंसलें आनी ताका आनी पिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जिवंत जालो. स्वर्गांत सोडलो आनी बापाच्या उजव्या बसला. जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक वैभवान तो परतून येतलो आनी ताचे राजवटीक शेवट आसचो ना. आनी पवित्र आत्म्याक सतमंता ईश्वर आनी जीवदाता तो बापा आनी पुता जावन निपजला. बापा आनी पुता बराबर ताकाय समर्थ नमस्कार आनी महिमा फावो. प्रवाद्या वरवीं तो उलयलो. एकेच पवित्र कॅथोलीक आनी धर्मदूता वरवीं स्थापलेले देव सभेक सतमंता पातकांच्या पक्षण्या खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जिवंतपणाक आनी ससनाच्या जिविताक विश्वासून रावता. आमेन. मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, सोमयान आमकां ताच्या दयाळायेन जायतो आदार दिला. जायती कृपा बेसांवां आमचेर वतल्यान आमच्या गरजांनी तो पावला. आमची तेसांवां आयकून आमकां फावो तें ताणें दिलां. तर त्याच भावार्थान आमची सगळी मागणी आतां आमी देवा समकार दवरया. मोगाळा बापा, आमच्या पापा साहेबान बिस्पांनी याजकांनी आनी सोर धर्मिकांनी तुज्या शेतांत वावुरतना निस्वार्थपणान उर्बेन आनी पवित्रपणान वावरूंक आदार दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. येवकारिस्ताच्या ह्या मेजा बोवारी जमलेल्या आमी सर्वांनी तुजो मोग सदांच नियाळून तुजो वाटो समजून तसो मोग हेरांक दाखोवंक जाय आसली कृपा दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमची वैयक्तीक मागणी ह्या वक्ता देवाच्या पांयांतळ आमी दवरया. सर्गेंच्या आमच्या मोगाळा बापा, आमी उसारलेली ही सगळी मागणी दयेन स्विकार कर. आमची जिणी तुज्या मोगाचें प्रतिरूप जावन जियोवच्याक प्रामाणीकपण सदांच पाळूंक आनी त्या द्वारी पेल्याच्या गरजांनी पावोवन तुज्या नांवाक महिमा हाडूंक आनी तुका प्रामुख्यता दिवंक आमकां गरजेची कृपा आनी आदार पाठय. हे मागणे आमी करता हांव त्याच क्रिस्त आमच्या सोमया मारिफात. आमेन. ओपन दिता आता वावरांची जियेचो समर्पिता तुका. मोगामच्या काळजांचो भेटयता ये बापा.
म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्खे पवित्र सभेच्या आदबाक सविस्पर मानून घेऊ. सर्वेस्पर आमच्या बापा तुजे परजेची देणी प्रसन्न जावन मानून घे. ती बदलून जेजूच्या कुडी रक्तचो संस्कार आमकां तातूंत घडोवन दितलोय म्हूण आमी भावार्थान सतमानताव. तर ह्या संस्काराचो भरपूर फळ आमकां मेळोचो कर म्हण मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमीन ती सर्वेस्पराथय उबारताव. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वसूया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित बापा सर्व पदवेदर आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजे सवे आमी जियेताव भोंवताव आनी आसाव. आनी ह्या संवसारांत आसतना न्हयच तुजो मोग आमी भोगताव. बगार ससनाच्या जिविताची मेळटा आमकां खात्री. तुज्या पवित्रत्म्या वरवीं जेजूक तुवें मरणांतलो जिवंत केलोय. ताच्या पुनर्जिवंतपणाचें प्रथम फळ कशें त्याच पवित्रत्म्याक आमी घेतला. देखून ससनाक आमकां मेळटलो तो पास्कसो गूट बगूंक आमी बरवशान रावताव. त्या पसोत आतां देवदूतां बराबर तुज्या जपांचे पदवेची दिनवाशी काळजान आमी स्तुती गायताव. पवित्र बारासो सर्वेश्वर तूं सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. तुझ्या वैभवा सगळी तुका जय. सगळी तुका जय. सगळी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. जय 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 बोल सगळी तुका जय. बोल सगळी तुका जय. बोल सगळी तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वसून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची खाल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचे मोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत हें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात.
बावट तसो गुट परगटोया. सोम्याचे आमी होऊन खाता आणि हे काळ सिंपले पियेता तिथले पोटीतून वैभवान येसर आम्ही तुझे मरण परगडता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सोडवणेची खालस तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका अधीन वचता आनी जेजूची कूड निरगस सेवतले आमा सुमेज सांग पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा क्या प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा, पीटर पावल आमच्या गोळी बापा आणि सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितिमोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरो सुदरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेज सांग तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेज तांची दया कर मागता. हांव कुवार मरी देवाची माये संगाती भगवान सुसे तिसो पती भगवान दोता आनी सोर कळी तुका मनवल्यान विशेष कर आमचो घडणार सार्नोल्ड जॉन्सन, जुझेफ रेनार्ड मेट्स, एसवरीचे मार्तीर भाव, ब्लेसिड मारिया हेलेना जोसेफा ते सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया. आमच्या बापा तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे तुझे राज राव समका समका येवं, येवं, तुझी तुझी खुशी खुशी स्वर्गात स्वर्गात जाता जाता तशी तशी संवसारांत संवसारांत जावं. जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आणि आमी आमचेर चुकयलां बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आनी आमकां कारणां पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दय करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशान अतिरिक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवय आसो. तुमचे सवाय आसो. एकामेका शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेले आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे पितेर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या उपरांत म्हाका भलायकी मेळटली. सोम्या म्हज्या देवा
म्हज्या राव्या आशेव रावला सेंच्याक तुका खराय करिनाका दादोस तूं कर म्हाका सोम्या म्हज्या देवा धन्या म्हज्या राव्या आशेव रावला सेवच्याक तुका गळाय करिनाका दादोस तूं कर म्हाका जिवो मोडो हांव सर्गींचो सासणीक जिवीत दिवचो जो कोण कूड म्हजी सेवता तो दादोशी जातलो सस्नाची येतलो सोम्या म्हज्या देवा धन्या म्हज्या राव्या आशेव रावला सेवच्याक तुका गळाय करिनाका दादोस तूं कर म्हाका सदांच म्हजें वाळटल्यो जिवीत मुखासरी पवित्रत्याक कोण ताणेलो म्हजे सरशी येवदी सासणीक उदास येवदी प्रार्थुया सर्गींच्या बापा तुज्या संस्कारांनी तूं आमकां नवो जीव आनी बोळ दिताय आमच्या सक्तायेक लागून परतून परतून आमी पडतांव तेन्ना ह्याच बळान तूं आमकां दयेन उबार आनी सांबाळ असो ह्या पवित्र जेवणांत आमकां मेळटो तो सोडवणेचो फळ आमचे जिणेचे चालींत आमी बोगीसो आनी दाखयसो कर तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सवय आसो सर पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा सर्वांचेर आशीर्वाद घालो आमेन वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार fanco Eiranami bolu Pergadian Krista Shanti pasod वावरू नीती pasod zuzu संतोष सगळ्यां हाडून जाव्या साक्ष मोगा जेसू तूं आमचो वादार मोगान तूं आमकां सांबाळ सर्वांनी आसून जियेशे कर सदांकार जेसू तूं आमचो आदार मोगान तूं आमकां सांबाळ सर्वांनी आसून